जेजूक म्हणलें, जुवांचे शीस तशेंच फारिजेवांचे भोवन भोवन उपास आनी मागणी करतात, पूण तुजें शीस खावन पिवन आसात तें कशें? आनी जेजून ताका म्हणलें, न्हवरो पावण्या बरी आसतना तुमच्यान ताका उपास करूंक लावयेत. न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचे दीस येतले, मागीर ते दीस येतूच ते उपास करतले. अशी एक कोंपार घालून ताणें तांकां सांगलें, कोणूच पोन्न्या आंगोस्तराक खोपो मारूंक नव्या आंगोस्तराचो कुडको पिजून काडिना. तशें जाल्यार नवें आंगोस पिजलें तें पिजलें, त्या भायर काडलेलो कुडको पोन्न्या आंगोस्तराक सोरी जावचो ना. आनी कोणूच नवो सोरो पोन्न्या बुल्ल्यांनी भरिना. तशेंच केल्यार नवो सोरो बुल्ली फोडून उडयतलो आनी ओतून वेतलो आनी बुल्ल्यांचो इबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी भरूंक जाय. आनी पोन्नो सोरो पिवून आयलेल्या कोणाकूच नवो सोरो रोखडोच बरो लागना. पोन्नो सोरो अदीक बरो अशें तो म्हणटा. वय बाबेणांनो, जायते कायदे आसात, जायत्यो शिकवण्यो आसात आदल्यो त्यो. आतांच्या काळार त्यो आमकां सोंपतात काय? जेजूक त्यो आमकां लागीं हाडटात काय? वो हे कायदे आमकां देवा कडल्यान मनशा कडल्यान पयस सोदतात काय? म्हणटच बेश्टेच कायदे पाळूंक जाय म्हणून पाळचे न्हय, पूण जेजूची शिकवण उक्त्या मनान आमी मानून घेवया, ताच्या उतरा प्रमाणे चालुया, ताचे कुशे प्रमाणे चलुया. ती आमी विचारुया आमकांच, आमी जेजूक उदीक लागीं येता, आमी मनशाक उदीक लागीं येता, वो देवा आनी मनशा कडलीं ह्या कायद्या वरवीं आमी पयस वयता पळय ते.